सो तुम्ही आज गव्हर्नराकडे मेळपाक वयता कित्याक कित्याक सरकार आयकून घेना तुमचे कित्याक आयकून घेनासले सरकार सरकाराक विचारल्या बरं न्हू स्पिकर कित्याक उलोवपाक नासले स्पीकर हय उलोवपा दिवपाचे हय लोकशाही पद्दतीन दिवंक जाय तो दिना म्हणल्यार आमी कितें पळय गव्हर्नराक वयता हय आमकां भाग घेवपाक हेका आमी टायम मागलो ह्या कोविडा संबंधी डिस्कशनाक ते आमकां टायम दिवंक ना स्पीकराक सो आमी आतां लॅपटॉप येतो राजभवनाक तें जाल्लें तर म्हाका एक रिएक्शन दियात जाय आयज बॉयकॉट जावपाचें कारण आमकां कोविडाचेर उलोवपाक जाय आशिल्लें कोविडाचेर आतां सगळे कडेन हें चल्लां न्हू तेचेर उलोवपाक जाय आशिल्लें आमकां म्हणटकीर ते स्पिकरान मान्य केलें ना म्हणून आमी बॉयकॉट केलें बॉयकॉट केलें आनी आतां आमी राज्यपाला वचून घरान घालतले हे बाबा आमकां अशें अशें राज्यपाला कडेन तुमी डिमांड करतले की ह्या फावटी आतां लिडरशिप चेंज लिडरशिप चेंज तुमी सगळं लिडरशीप चेंज आमी मागूंक शकना या तर फिर प्रेसिडेंट रूल बी हाडपाचो म्हणून ना तशें कांय ना आमी गरज आहा ना ना गव्हर्नरान ताका डायरेक्ट करप स्पिकराक आमकां हें करपाक आतां फुडें पळोवया कितें करता सर तुम्ही वॉकआउट केलें काय स्पिकरान तुमकां रिमूव केलें हावजांतल्यान आमकां काडल्या काडलें जाल्यार म्हणजे भायर वचोंक ना धाडलें ना तेणी ओके ते नांवां ते घेवन ब्लू ड्रेसान कडेन आसले पुलीस दिसता ओके तांकां हाडलें आनी हें केलें. नांवां घेवन काडलें तुमी हय नांव घेतलें सर तुमचे एक्सपिरियन्स असे केन्ना तुम्ही अनुभव केला की असे घडलं अशें घडटा व्हडल्या वेळार घडटा आमी भायर सरल्या वॉकआउट केला ना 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 मिन्स डिस्कशन जाय One day नासतना सेशन ना व्हडली डिस्कशन जाय नासतना बिला ना, बिपा ना. जावपी ना ना तुमचे मत किती सर तुमचे आमकां जाय आसलें की ते कमीच कमी एक 7 दीस अशें जावंक पाहिजे ते तेणी करूं ना बच्चूलाचेर मागले तुमी लास्ट टायम कितें जेन्ना मिटींग आसली लास्ट टायम वेन देर वॉज अ मिटींग बाय पीपल ऑन तेन्ना तुमी एग्री जाल्ले बीएस हांव ना तो आस्ट और ये ऑपरेशन लीडर मिस्टर दिगंबर कामत ये वसले ढवळीकर वसले आय थिंक वो अभिषेक सरदेसाय एक कमिटी मेंबर Last time, but don't know what I have proposed. They were agreed on the that I don't know.